जो महत्वाचो इश्यू आशिल्लो तो म्हणल्यार आमकां गोंयकारांक न्याय म्हणटा तो मेळना. खंयच्याच क्षेत्रांत गेलो जाल्यार न्याय मेळना. कांय दीस फाटीं आमी हांगा फोंड्या वाठारांत भोंवताले आनी आज खास करून आमी सकाळींच आयिल्ल्यान कांय लोकांक मेळ्ळे. तातूंतल्यान तें निश्पन्न जालें. पयलो प्रश्न आयलो म्हणटा तो ह्या मार्केटच्या हेचो फोंडा हे पळय संघटना आसा, व्यापारी संघटना त्यांचो. तितूंतल्यान आमी मागीर बसून खुबशे प्रश्न जे हांगचे आसा आनी गोमाचो प्रश्न म्हाका खबर आसा, हाज्या पयलीं हांवें घेतला. गोमा अन्याय, मुर्डी अन्याय आनी आतां साकोर्डा जे पळय आतां न्हंयचें प्रदुशण जालां तोय अन्याय. लोक म्हणजे लोकांक मारूंक सोदता तुमी अन्याय करून करून. सो अन्यायाचेर न्याय मेळपाक आनी जशें आमचो लिडर राहुल गांधी बाब तो आतां भारत जोडो न्याय यात्रा काडटात देशभरांत आनी आतां ती ह्या फुडल्या म्हयन्यात सोंपतली. तो न्याय दिवपा खातीर आनी ताचें एक सिंबॉलीक हांगाय बी एक न्याय यात्रा जावची, लोकां पर्यंत पावचे सगळें न्याय म्हणटा तो कितें तो आनी कसलो न्याय आमी दिवंक सोदता तें. ताका लागून आमी एक न्याय यात्रा काडपाची येवजण थरयल्ली आसा. हें सांगपाक आमी हांगा आयज आयिल्ले. न्याय केन्ना काडटा यात्रा केन्ना काडटा? न्याय आतां आमी हाजेर आतां डिस्कशन चालू जालां. जशी ती मुंबय पावता लास्ट टप्प्यान ते आमी फक्त ते कोइन्सायड करपाक त्याच दरम्यान अशें काडूंक सोदता. खंय खंय आसतली? सद्या सुरवात आमी काणकोणच्यान पेडण्या पर्यंत काडपाक थारायलां, पण वेळ मेळ्ळो जाल्यार मागीर आमी थंयच्यान मुरगांवच्यान हांगा अशें क्रॉस फोंड्या आनी फोंड्यान तूं सांगें सुद्दां वचूंक शकता. ह्या संदर्भात अवेरनेस केल्या तुमी? ब्लॉका कडेन अवेरनेस केल्या? ब्लॉका कडेन अवेरनेस करपाक आतां चालू जालां. आमी कांय लोक अशे मेळून आमी एक ऑलरेडी मिटींग घेतल्या हाजेर, एक 15-20 लोक मेळून, आनी आतां ताका कशें स्वरूप दिवपाचें तें आमी थारायतले. मेन सब्जेक्ट कितें आसता? मेन सब्जेक्ट होच. आतां हांवें आज तुमकां हे पत्रकार परिशदेन जो सांगला, सगळे कडेन वयता ती अन्याय जो जाता ताचेर आमी न्याय काँग्रेस कशें मेळोवन दितले होच सब्जेक्ट. प्रेझेंट सिच्युएशन जे इलेक्शन आसा त्यातून तुमकां रिस्पॉन्स कसो मेळटा सद्या एट प्रेझेंट? हांवें काल एका मुलाखतीन सांगलां मडगांवां की लोकांचो रिस्पॉन्स आमकां मेळटा कित्याक लोक वाजेल्यात. सगळे कडेन जो सामान्य मनीस आसा, कॉमन मॅन, आम आदमी, तो वाजेल्लो आसा. कित्याक कांय बरेंपण अशें दिसना. आनी आतां चड वर्सां जालीं BJPचें राज्य जें चलता तातूंतल्यान पळयलें जाल्यार एक बरी उमेद अशी लोकां मदें ना. फक्त दिसता ते तेंचे लिडर आनी नेते तेंचोच शो कसो दिसता. लोक हितून लास्ट. आनी आतां जशें हांवें शिगम्याचें एक उदाहरण दिलें आनी एक स्थानिकाचें नांव सांगलें की आनंद जल्मी, सोल्युशन ताणें प्रॉब्लेम रेज केलो, ताणें सोल्युशन ताणेंच दिलें. अशे भशेन लोकांक भितर जें गव्हर्नन्स जावपाक जाय आनी लोकांकूच फुडें काडून जावपाक जाय तें पळयलें जाल्यार लोक आमचे कडेन वळोंक शकता. आतां इलेक्शन जशें जाहीर जातलें तेन्ना, डिक्लेअर जातलें तेन्ना आनीक ताचेर चड हें भर पडटलो आनीक पिक्चर क्लियर जातलें. पण आतां परिस्थिती आहा ती लोक आमकां आसा इतलेंच हांव सांगूंक शकता. संघटीत तुमी इलेक्शन कॉन्टेस्ट करता म्हणून तुमकां ताजो फायदो जातलो? जातलोच न्ही. कित्याक आज एके वटेन BJP आनी दुसरे सायडीन जे सगळे पक्ष फुट्टा पळय अशें वोटर बेज तितलोच तो. आनी पर्सेंटेज वायज पळयलें जाल्यार BJP एट द मोस्ट 37%, 37% वोट घेता. 63% वोट मारिना. ते वोट खंय वता? ते अशेंच भटकते हे. म्हणून ते सगळे एकठांय हाडप हें गरजेचें आशिल्लें, वेदर इट इज एट नॅशनल लेवल. आनी ताचो परिणाम आतां गोंयांत आमकां पळोवपाक मेळटा की चडशे पक्ष एकठांय येवपाच्या मार्गार. फायनली यू आर इंटरेस्टेड इन कॉन्टेस्टिंग इलेक्शन? म्हज्या पार्टी कडेन हांवें इंट्रस्ट दाखयल्ली. आतां ते तुमी आतां प्रश्न विचारला कांय कंट्रोवर्सीज ज्यो करता आतां MK शेख आनी ताणें पळय कितें सांगलां त्यो इंटरनल अश्यो बेश्ट्यो कंट्रोवर्सीज भायर घालूंक जायनाशिल्ल्यो. पण एप्लिकेशनां मागयलीं, एप्लिकेशनाक एप्लाय करूंक ना, सॉरी कोणें तरी एप्लाय करूंक ना, हे विशय ते आमचे. आनी हांव एकच सांगूंक शकता, ताका खबर आसची ना MK शेखाक, विथ ड्यू रिस्पेक्ट टू हिम. हांवें म्हजें एप्लिकेशन दिल्लें आसा आनी हांवें तें वयल्या लेवलार पावयल्लेंय बी आसा आनी तें एप्लिकेशन पावलांय बी. मजगतीं ताणें जर म्हाका शॉर्टलिस्ट करूंक ना तांची कितें तरी कारणां आसतलीं. पण आजून म्हाका कांय कन्फर्मेशन ना. हांव आजून लोकांक सांगता की आय एम देर. लोक सावथ गोवाचे चड करून आतां सुद्दां ह्या वाठारांत भोंवता आसतना म्हाका सांगता की एल्वीस बाब तूंच आमचो प्रतिनिधी आसपाक जाय आनीक वी आर वीथ यू. जेन्ना लोकच तुका अशी उत्साह तुजी वाडयता, ते फायनली वोटर कोण? वोटर हे लिडर न्ही. वोटर लो कमांड, हाय कमांड बी म्हणटा ते कोण लिडर न्ही. वोटर हो जो तुका मत मारता आनी तुका धाडटा तो इम्पॉर्टंट आसता. आनी तांच्या सांगण्या प्रमाणे हांवें ही उमेद दाखयल्ली आसा. पार्टीन डिसिजन घेवचें अशें म्हाका दिसता. कोण पार्टीचो अध्यक्ष गिरीश चोडणकर आनी मुरगांव वाठारांतलो एक आसा कॅप्टन विराटो म्हणून, ताणें इच्छा दाखयली म्हणटा ते. पण स्क्रिनींग कमिटी जेन्ना पळय गोंयांत आयिल्ली तेन्ना तांकांच आपयल्लें. म्हाका तेतूंतल्यान भारायल्लो. हें सगळ्यांक खबर आसा म्हणून हांव सांगता. पूण म्हाका सांगलेलें कित्याक आमचो प्रभारी जो आसा माणिकराव ठाकरे ते आतां 2-3 दिसां भितर येतले गोंयांत.
ताणें ताचे कडेन म्हाजी चर्चा जाल्ली आसा आनीक कांय लोकांक इंटरनली जर अडचणी असतात न्ही ते खंयच्याय पार्टीन ते मागीर व्हडल्या पार्टीन अशेंच आसता ते पूण ते प्रश्न आमी सुटावे करतले ताका येवं दी ताचे कडेन हांव कितें आसा तें म्हणटलो. सो लास्ट पळय MP आशिल्लो ताच्या बद्दल लोकांचे एक हें आसा वेगळे ग्रिवेन्सीस आसा सो लास्ट एमपीचे ग्रिवेन्सीस हांव आतां बाबा कसो सांगू तुमकां त्या ग्रिवेन्सीस ताजेर ज्यो आसा ते तुमी ताचेच कडेन मांडपाच्यो. तो सिटींग MP आतां सद्याक हांव ताचे बद्दल कांयच नाही पण हो इलेक्शनाक इफेक्ट जावचो ना. हांवें आतांच सांगलां तातूंत कितें जर तुमी सांगता ते भशेन जर कितें कमीपण आसत ताचो इलेक्शनाचेर इफेक्ट जावचो ना कित्याक आज लोक आमचे कडेन पळयता. लोक पळयता कितें एक नीव दिशा कितें तरी मेळोंक शकता म्हणून आनीक BJPचें जर प्रदर्शन पळयलें जाल्यार इट इज नॉट एट ऑल म्हणजे कांय ना लोकांक तेजे बद्दल उत्साहच ना. लोक रावले कोण तरी आसतलो कोण तरी आमचो वोट आमी जाका मारूंक शकता हक्कान आनी आमकांय उमेद जातली की हाका आमी वोट मारलो म्हणून. दॅट इज वॉट पीपल आर वेटिंग फॉर.